ती फकाणा जाल्ल्या आमी टाळले पंचायत राज एक बूक आसा हो सांगता पंचायत राज एक्ट वायोलेशन जालें जाल्यार समज तेंच्यांनी केलें जाल्यार आमकां कितें करचें पडलें कोर्टान वचचें पडलें कोर्टाची डिसिजन जाता कोर्ट सांगता मागीर तुम्ही त्या नावान आता म्हाका एक क्वेश्चन कितें समजा एक गव्हर्नमेंट म्हणजे रायट वायलेट करता आमकां रायट आमकां कोर्टान वचचें पडलें आता तुम्ही कितें केलें 3 वर्सां जाली तुम्ही तेका करीता एक कितें करपाचें आमी कितें करप कितें करप आनी सांग मागीर तुम्ही घ्या गवर्नमेंटान विचारता तो ग्राम सभा कित्याक काडटा आज सेक्रेटरी येयल्या तेंचे मदीं जातले आतां व्हिडिओ सेकंड पेटिशन येयलें आयडीसीचेर कितें तरी आयज आमची ग्रामसभा आसली आनी ग्रामसभेक प्रामुख्यान प्रश्न म्हणल्यार पयलो म्हणटा तो नॅशनल हायवेचो आसलो नॅशनल हायवे आनी आयडीसीचो आनी प्लस एक सोसायटीचो आमचो इश्यू आसलो। आतां हे नॅशनल हायवेचो प्रश्न हाताळटा आसतना हे आमच्या हातीन कांय ना। नॅशनल हायवे हो सगळो नॅशनल हायवे रस्तो करता आमचे स्टेट हायवे आनी नॅशनल हायवे सेंट्रल आमी तेजेर कांय भाश्य करूंक शकना आनी जे तेंच्यांनी मागलां ते हांगा आमी प्रोडायज केला कितें कितें आमचे कडेन आयला ते तेणी मागलें की हांगासर टिल्ट रोड येतलो काय वायडनींग येतलो। एज पर आमकां गायडन्स स्टेट हायवेच्यान येयला तो टिल्ट रोड आसलो 40 मिटर्स आनी तेणी सांगलें तुमकां बिल्डिंग्स कितें प्लॅन येयला आमचे कडेन तो प्लॅन नासलो तो आमी सांगलो आमकां ना म्हणून हो प्रामुख्यान एक नॅशनल हायवेचो आसलो। दुसरो आयडीसी ना तेजे आमचे पंचायतीक तेकोन आनी नागजरच्या वाड्याच्या वयल्यान न्यू आयडीसी प्लॉट आसा ते प्लॉट ओपन दवरचे की कारण थंयसर समज जर आयडीसी फॅक्टरी येयली जाल्यार सकयल आमची एक तळी आसा ती तळी दूशीत जातली आनी सगळे लोक नागजरचे ते उदक पिता म्हणून ती ओपन दवरची म्हणून एक रेजोल्युशन घेतलां ते आमी रेजोल्युशन फॉरवर्ड करतले। तिसरो म्हटल्यार वयर फॅक्टरीन आमचे नाला पारंपारीक नाला आसले व्हडल्यो व्हॅली आसल्यो त्यो आयडीसी खंयचे प्लॅनार पळोवन करता ती आमकां खबर ना। ती नाला टोटल तेंच्यांनी पॅक केल्या एज पर ते पयलीं हांव इन्स्पेक्शन करपाक गेल्लो तेन्ना त्या इन्स्पेक्शनान फळदेसाय म्हणून एक इंजिनियर आसलो तेणी सांगलो ते आपूण नाला तशें प्रोटेक्ट करतलो जे जरी तर प्लॅनर सुद्दां ते प्लॉट आसले जाल्यार ते आपूण कॅन्सल करता पूण ते केलें ना आनी तरी आसतना काल सुद्दां ते पुरपाची प्रोसेस तेंचो चालूच आसा पूण ते कितले कन्सिडर आमच्या गांवच्या लोकांक करता ही आयडीसी अशी दिसता की ती भायल्यान येवन हांगासर आमचेर कॅप्चर जालें काय कितें काय आमच्या गांवच्यांक प्रोटेक्ट करता काय कितें तेंच्यांनी हें चिंतप कित्याक
हे मिनिस्टर आसा, IDC चेअरमॅन आसा आनी IDCचो स्टाफूय आसा तो आमचो गोंयचोच आसा. अशें न्हू कितें गांवच्या लोकांक चिड्डून ते वयर हाडून एक फॅक्टरी वयर तकलेर बसप हे कितले पर्यंत योग्य आसा. हे गोवोरमेंटान हेजी चिंतचें, कित्याक हे आमी आतां वयतले हे नाला बिला सगळे पुरयल्या पळय न्हू, सायड इन्स्पेक्शन लिगल आमी सगळी 5 मेंबर वयतली बरोबर आनी एलॉंग विथ IDC बाबा ते करचें न्हू आनी हे आमचे गांव प्रोटेक्ट करचे. हेजे वयल्यान सगळो फ्युचराचो सोर्स म्हणजे उदकाचो सोर्स तो आमच्या गांवांक मेळटा. समज तर नालाच समोर सगळे पुरयले आनी ती व्हडली व्हडली झाडांच जर नश्ट जाली जाल्यार फुडें आमी ब्रीथ कशें करतले. उदकाचो सोर्स आमकां खंयच्यान मेळटलो हे अंडरस्टँड जावपाक आमी अंडरस्टँड जातात. आमचे कडेन जाता तो पर्यंत आमी प्रयत्न करता प्रोटेक्ट करपाक. तितलोय आमकां गोवोरमेंटान सपोर्ट करचो. हे डबल इंजीन सरकार आसा ते वयल्या इंजिनांनी सकयल्या इंजिनांनी आमची पंचायत म्हणून तिगांनी हे लोकांक सपोर्ट करचो इतलें मागता गोवोरमेंटा कडेन. सो तुमी अजून पर्यंत 3 वर्सां जाली ग्रामसभा जायत आसा पूण आयज पंचायत म्हणटा आयज खंयच्यानूच गोवोरमेंटा कडेन रिस्पॉन्स परतो येयना. जे कॉरस्पॉन्डन्स जाता आमी येता लोक सगळे ग्रामसभेक मांडटात. कोर्ट बसून वर्डीक दिता की ग्रामसभेक आनी ह्या पंचायतीक खंयचो व्हॅल्यूच ना म्हणून. हें सरसर आमकां आश्वासन मेळिल्लें आसा. सो आयज आमकां कळपाक जाय बाबा ह्या पंचायतीक खरो रायट आसा काय म्हणून, नाल्यार ते पंचायती दवरून कित्याक फायदो हांगासर. आयज तुमी पयलां आसतलें सरपंच ना जाल्यार डेप्युटी सरपंचान ती ग्रामसभा हँडल करूंक जाय आसली, खंय तरी अंतरां मेळोंक जाय आसली. जाल्यार ह्यो बायलो ज्यो आसा पळय ह्या सरकारान फक्त मतां मारपा खातीर यूज करपाक दवरलेल्यो आसा. आनी आयज आमदाराच्या बसून हांव सांगता सरळ तेजेर एलिगेशन, कित्याक म्हाजे कडेन प्रूफ आसा, जाय जाल्यार हांव तुका प्रूफ दिवंक शकता. जो हायवेचो प्रश्न तेणें पयलो आपूण तो घेतलेलो तो आमी कोणाक तरी एक आस जाली आपल्या बायलेक सरपंच करपाची. अरे जेन्ना रिजर्वेशनूच आसा हितून पंचायतीन बायलेक हे म्हणून सरपंच म्हणून, ती बायल जर सरपंच जाली जाल्यार हे आमदार जो आसा पळय तो सांगता खंय तरी एका पोटान दुखले म्हणून तेणें आपलें जें लक्ष काडलें म्हणून जेन्ना उत्तर मेळटा तेन्ना आनी कितें उलयतलो. हे जे आमदार जे आसा पळय ते हे बायलांक हक्क दिवपाक ना, हे नांवा पुरते सांगता. ठराव घेतला होच न्हू आमकां जे कितें आमी करस्पॉन्डंट 3 वर्सांचे केल्लें आसा, जे सरकार आमकां फटयता ते खंय तरी आमकां ग्राम पंचायतीन दिवचो सगळो. तो टॅली जावपाक जाय. आमी कितें मांडलेलें हो जो सरकार आसा पळय येता आसतना वायडनींग म्हणून येयलो हे सगळे सभे हेका आख्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा. आनी आयज खंय तरी कन्फ्यूज जालो आसा. आनी जो आयज 15-15 मिटराचे रस्ते दाखोवन हो लोकांक काबार करूंक जो उठला, गोंय काबार करूंक, गोंय हे वर्षी आमचें. हे गोंयान अस्तित्व करणारे हे आमी बारीक लोक, बहुजन समाजाचे लोक, हे सरकारान खंय तरी आयज खंयच्यान तरी एक कायदो हाडला. ते सांगता आमकां 71 म्हणजे ही भाडकारशाही करूंक येयली. आयज नाल्ल बसून तुमी पळयल्या 50-60 रुपयांक नाल्ल जड जाल्या. ते कित्याक जाल्या? हिणी भाडकारशाही केल्या. हे सरकारान हांव डायरेक्ट हे सरकाराचेर ब्लेम करता, कित्याक हे सरकारान ही पाळी आमचेर हाडली. आयज ही जी भाडकारशाही केल्या, ही जमनी काडून ह्यो बारीक लोकांचे काडून ह्यो भाडकारांक दिल्या. भाडकार तुमी जाणा कोण ते? हे बहुजन समाज न्हू. बहुजन समाज हो त्या भाडकाराच्या हितून रावपी मुणकार. ह्या मुणकारांचे हक्क सगळे काढून ह्या सरकारान ह्या भाडकारांक दिल्ले आसा. जमनी आमच्यो काबार केल्ली आसा. खंयच्या हायवेच्या रुपान हे क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट हे वयल्यान येता पळय ते व्हडले व्हडले व्हॅलीज बांदूंक सोदता. विरोध 100% तो जावंकूच शकना. ताका विरोध आसतलो. हे आमच्या पोटा खातीर आनी आमच्या घरा खातीर विरोध ना हो. हे सीएमान केन्नाच येवन पळयले ना थंय. तो कितें म्हणून दितलो? तो नाच तेच्या हातीनूच गोंय ना. आमी गोंयकारांनी हे हात हे सरकार जो आयज बसयला पळय तो सरकार आमी आमच्या खातीर बसोवंक ना. क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट वयर जे आसा पळय वयर कोण तरी बसला थंयच्यान डिलींग करता आनी हे गांव पळयनासतना जाल्यार हे वयले लोक आमच्या गांवाचो डील करचे नासले. आयज गडकरीक बसून रायट ना बाबा थंय बायपास काडटलो जाल्यार ताका कोण तरी वयलो मनीस गायड करता. ना थंयच घालपाक जाय. कित्याक थंय भाडकाराची जमनी ज्यो हेणी मुणकाराचे काडून भाडकाराच्या ताब्यान दिल्ले आसा ते खंय तरी वयल्या लोकांक विकलेले आसा. ते दोंगर आमचे काबार केल्ले आसा. कित्याक हे सरकार हेजेर उलयना? हांव परत परत विचारता. आमचे प्रत्येक जो आमदार आयज 40 जाणांक विचारता हांव ते 36 प्लॉटाचेर कित्याक इन्क्वायरी जायना? कोण आसा थंय? हांवें परतो विशय घेतला. 36 प्लॉट बोरकार म्हणून कोणें काडले आहा पळय न्हू ती कोमलनाथ हेची जमीन. अरे देवस्थानाची जमीन सगळी एकूण खाल्ली आमची. माझे एलिगेशन आसा गव्हर्नमेंट ताका लागून बायपास करता. अरे FIR वाडोवपा खातीर करता हे सगळे. नाल्यार दिल्लीचो मनीस बसोन हांगा ह्या सरकाराक गायड करचो नासलो भोमान थंयच घाल म्हणून. कित्याक इतलो हाडटात?
ज्या जाग्यार 20 मिटराचो रस्तो जायना जो खंयच जावंक ना तो गांवांतल्यान त्या गांवांतल्यान जर हो सरकार हो CM खंयच घालूंक लागला आरे तेजे सरकारांचे जे लोक बरे आसा पळय ते सांगता अरे कितें करूंक उठला आनी तेका सांगूं सोदता ह्या बोमा गांवची सासाय तेका अजून खबर ना हे बोमा गांवची जेन्ना सासाय तेका कळटली तेन्ना ते CMाक कळटलें बाबा तो बोम गांव कसो आहा तो. ओके. प्रश्न उपस्थित केलो आणि जो वास्तवीक पुरयले अशें म्हळें तुवें आणि पंचायतीच्या हातूंत मात तूं अजून तांच्यांनी कांय एक्शन घेवना आनी ताजेर एक्शन घेवची पण तुजी हाजेर कितें प्रतिक्रिया आसा? पयलो प्रश्न म्हणल्यार IDC कोणाची? IDC म्हणल्यार आमची गोंयकाराची. आतां IDCन जागा कोणाची एक्वायर केल्या? गोमचे कमोलदार, आमची गांवची कमोलदार, आमी सफर जाले. जर पंचायत बॉडी तर जर म्हणटा IDC भितर आमकां लिगली कांय इनवॉल्वमेंट करपाक मेळना जाल्यार ही जी IDC जी कुंडम इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ही कोणाची? आमची गोंयची, आमची भोमची. IDCक जागा कोणाची दिल्या गेल्या? कमोलदादीची. वी आर सफरर भोमचे. बोमोडकोण विलेज पंचायतचे जी कमोलदाद सफर केले ही आमची कमोलदाद. हेच कमोलदादीन जर IDCन ती एक्वायर करून जागा घेतल्या आनी ते जागेन तर नॅचरल रिसोर्सीसाचे व्हॅलीज आसा, नाला आसा, हे प्रोटेक्ट कोणें करपाचे? आमच्या कमोलदादीन जे व्हॅली आशिल्ल्यो, नाला आशिल्ले, जे स्प्रींग आशिल्ले ही जबाबदारी कोणाची? आतां पंचायत बॉडी म्हणटा आमकां IDCन कांय रायट ना. IDC कोणाची? जमीन कोणाची? जमीन कोण सफर जाला? आमी भोमकार सफर जाल्या. आतां तो एक व्हॅली आसा, बेनील म्हणटा ती फॅक्टरी आसा, तिजो एक्चुअली प्लॉटूच सेपरेट आसा. त्या प्लॉटाक तेणें कंप्लीट कंपाउंड घातला आनी आमची जी व्हॅली आसा जेका आमी वागाकोण म्हणटा ही जवळ जवळ तिच्या बेनिलाच्या बाउंड्रीचे परत जवळ जवळ 120 मिटर सुमार भायर आसा. थंयच्यान ते कितें करतात? थंयच्यान ते तेंचो प्लॉट आसा तो खलिता आनी हेवी डंपर यूज करून ते व्हॅलीन हाडून ती माती घालता आनी टोटली ते डिस्ट्रॉय करून उडयता. आतां अशी परिस्थिती थंय जाल्या. जे व्हाळ आसा नॅचरल वॉटर सोर्सीचे जे व्हाळ IDCच्यान येता ते IDCन ते कंपनीचे गटार करून उडयल्या. जवळ जवळ आतां 2 व्हाळ अक्षरशः आमचे काबार जाल्ले आसा. आतां हो जो मेन आसा तो हो तिनूय व्हाळांक इफेक्ट जातलो. फाल्यां सकाळीं हेजो स्प्रिंगाचे जे झरे आसा झराचेर इफेक्ट जातलो. हेका लागून हांव इंडस्ट्री मिनिस्टरा कडेन मागता माविन गुदिनो कडेन. तसोच IDC चेअरमॅन आसा, रिजल्ट आसा आनी तसो WRD मिनिस्टर आसा ताका हांव रिक्वेस्ट करता हितून बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें. आनी तें पयलें आनी एक तुका सांगता थंय एक संकेत फादेसाय म्हणून AGM आसा, एरिया मॅनेजर, आनी एक कोस्ता म्हणून आसा जो पणजे IDCन बसता. ताका घेवन हांव तांकां तो स्पॉट दाखयलेलो आसा. तेवूय एग्री जाले आनी म्हाका संकेत फादेसायान सांगलें आपल्यान ते 2 प्लॉट ओपन करून दवरल्या. कित्याक लागून ही तुमची खरीच व्हॅली आसा, हांगसरल्यान खरोच उदक व्हांवता, हांगा खरेंच नाली आसा आनी जे व्हॅलीन जवळ जवळ जी झाडां आसा जवळ जवळ 130-40 मिटराची किनाराची झाडां आसा, मातीची झाडां आसा. आनी तेणें म्हाका फूल एश्युरन्स दिल्लें संकेत फादेसायान ते 2 प्लॉट ओपन केल्या म्हणून. आतां ते प्लॉटानूच हाडून बेनील फॅक्टरी हाडून ती सगळी माती डंप करता. हाजी इफेक्ट कितें जातलो गांवाचेर? हेजे इफेक्ट म्हणल्यार तुका इन फ्युचरान म्हाका सांग तूं आतां गांवांत जी आमची आतां कंडिशन कितें आसा, जी पंचायत ज्युडिशियल एरियेची जी लोकलिटी आसा एकदम सकयल आसा आनी जी आमची कुंडे IDC आसा एकदम हिल टॉपाचेर आसा कळ्ळें तुका. आनी आमचीच कमोलदाद ती आमीच तांकां दिल्या IDC आनी आमीच सफर जाल्या. आतां हिल टॉपा वयल्यान आसलें म्हणटकीर कितें जाता पावसाचें जें उदक वयर पडटा न्हू ते जिरोन व्हॅलीच्यान जिरो ते व्हाळांच्यान जिरो ते गांवांत जाता. आतां तोच पावता तो नॅचरल वॉटर सोर्सीस न्हू गांवांत जे झरे व्हांवता जे व्हाळ व्हांवता ते वयलेच उदक न्हू. ताजो इफेक्ट शेतीक बितीक तुमकां इफेक्ट जाता शेतांक कुळागरांक? आयुश्यान आतां सांगपाक म्हणल्यार आतां सद्या आमच्या खाजनान ज्यो खळी आसा ते खळयांनी इफेक्ट जाला. ते जे उदक आसा ते खळयांचे न्हू ते एकदम काळें येता तेजेर राब बसला. आनी हो जर आमी सांबाळून दवरना जाल्यार हेजेर बॅड इफेक्ट टोटल एंटायर बोमोडकोण विलेजी ज्युडिशियल एरियाचे जे लोक आसा दुयेंस बरी वायट हांव म्हणना वायट दुयेंस येवची न्हू पूण हेका लागून प्रिकॉशन घेवचें आनी खास करून गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष घालचें.